हे सगळे कोकण दुदी हांवें हे रोयल्ले आसा अजून व्हडले जावपाचे आनी ल्हान कितलेशे लांब जावपाचे कोकण दुदी जाल्यार भरपूर तुमी रोवपाचे। हांवें 100% ऑर्गेनिक हे पाटी रोयल्ले आसा। कांयच कसले सारी कुठे घालना, कसले केमिकल कुठे घालना, कसले फर्टिलायझर कुठे घालना, ओन्ली 100% ऑर्गेनिक माती हांवें रेडी केल्या। हांवें एक ओरोस माती हांवें दुसरी जाग्यार रेडी करून घेतल्या। कोकण दुदी आसा 100% ऑर्गेनिक जाल्यार रोयल्ले आसा। रोयतना पयलीं मल्चिंग पेपर घालून रोवपाचें हे भशेन आनी उंच डबल तुमी प्रॉफिट घेवपाचें हे भशेन कित्याक उंच तुमी रोवपाचें। तेजें नांव मेल्विन, तुमी पळयतात गोवा नेचर रिपेर आनी म्हज्या फॉर्मार तुमकां आयज हांव जे हांवें भेंडे रोयल्ले आसा मॉडर्न टॅक्नोलॉजी आनी तशेंच लॉकी रोयल्ले आसा जे आमी दुदी म्हणटा, कोकण दुदी म्हणटा ती रोयल्ली आसा। तुमी पळयात ही आसा भेंडे जे मल्चिंग पेपर घालून रोयल्ले आसा। हे सकयल चयल्यार मल्चिंग पेपर आसा आनी भेंडे चोय लागल्याय बीन चोय चोयल्या न्हू हेजे भेंडे चोयल्याय लागल्याय बीन ओके। हे आतां भेंडे घायले मल्चिंग पेपर घालून आनी सेम तेजे उंच हांवें कितें केला डबल काम केल्लें आसा, डबल प्रॉफिट केल्लें आसा। तेजे उंच हांवें हे लॉकी घातले आसा, हे चोयल्यार लॉकी घातले आहा। हे दुदी कोकण दुदी म्हणटा हेका ओके। चोय खूब लागता चोय हिंगा धाकटी आहाय चोयल्या जाल्यार न्हू हिंगा धाकटी आहाय चोय हिंगा धाकटी आसा, हिंगा चोय व्हडले आसा, हिंगा चोय धाकटे आसा चोय ओके। हिंगा चोय हे व्हडले आसा कोकण दुदी चोयल्यार हे व्हडले आसा। हे सगळे कोकण दुदी हांवें हे रोयल्ले आसा अजून व्हडले जावपाचे आनी ल्हान कितलेशे लांब जावपाचे कोकण दुदी कळ्ळें न्हू। हे अजून जून पासून चल्ले आसा ते आनीकूय ल्हान वतले तांची कितली मोठी सायज तांची कितली मोठी आहा ती। हे सगळे कोकण दुदी हे हांव उंच रोयल्ले आसा चोयल्या न्हू। हे सगळे उंच सायज रोयल्ली आसा आमची आनी सकयल रोयल्ली जे आसा न्हू हे भेंडे रोयल्ले आसा सकयल हे भेंडे घायल्ले आसा। हे भेंडे चोय ओके, हे भेंडे जाताय चोय सारखे मल्चिंग पेपर घायला चोय। हे मल्चिंग पेपर घायला आनी फोल मारले आसा तेंकां हांवें बारीक फोल केल्ले आसा ओके। एक एक कितें डॅमेज जाताच आनी म्हणजे हे भशेन रोयल्ले आसा। हे भेंडे ओके, भेंडे रोयल्ले आसा आनी उंच हांवें हे घायल्ले आसा लॉकी घायल्ले आसा जी कोकण दुदी म्हणटा 100% ऑर्गेनिक आसा। कांयच कसले सारी ना, कसले केमिकल ना, कांयच ना। तुमी कोणाकूच जाय जाल्यार तुमचे म्हज्या फार्मार येवन तुमी घेवपा जाता। हे लॉकी बीन ओके साम पावरफूल सारे आसा। आमकां सगळे शेण जे आसा एक वर्स हांवें हें दवरलें हांवें माती सगळें मिक्स करून दवरलें आसलें सामकी माती सामकी अशी रेडी केल्या ओके। नो सारे नो फर्टिलायझर कितें घायना हांवें ताका लागून जे एक चोयलें तेमचे हानीचे साडी घाल जाल्यार कितें हे सामके बरे भशेन मोटे मोटे जाताय कळ्ळें न्हू। हे जाताय ते सगळे भेंडेचे हांदे बीन चोयले आनी साडी घायला न्हू जाल्यार हे भशेन जाताय ते कळ्ळें थोपिल्यांकूच ते मातशे डिफरंट आसा तेमची साडी बीन घायला न्हू पानां बीन सामकी शायन येता हिंचे पांय शायन पासून न्हय नॉर्मल आहे। हे 100% ऑर्गेनिक हांवें माती रेडी केल्ली आसा आनी हे भेंडे रोयल्ले आनी सकूंच हांवें हे घायल्लें आसा कोकण दुदी। कोणाकूय समज जाय 100 ऑर्गेनिक सामकें प्युअर कोणी येवन चॅक करपा जाता। आमची समज केपें भितर समज कोण आसा न्हू तुमचें कितें जें आसा चॅक करपाचें सगळें ओके ते तुमी घेवन येवन या तुमचें थंयच्यान काडून व्हरून तुमी चॅक करपा जाता हेतून कसलें केमिकल आहा या कितें आसा जाल्यार हे कसलें साऱ्या मेळटा साऱ्या पासून ना 100% ऑर्गेनिक सामकें। कोणाकूय समज जाय जाल्यार तुमी येवन हे हिंगच्यान व्हरपा जाता ओके। आनीक जे भेंडे बीन रोयल्ले आसा अशें जायते कडेन अशें रोयल्ले आसा जे तुमकां मागीर एक एक कडेन सगळ्यान दाखयतलो फ्लावरींग बीन सगळें एक एक कडेन तुमकां दाखयतलो कळ्ळो न्हू। हे अशें फ्लावरींग जावं भेंडे जावं ओके जायते हांवें अशें करून रोयल्ले आसा सो तुमकां हेच जाग्यार हांव दाखयता ओके। हे पाटें भरपूर रोयल्ले आसा सामकें कोकण दुदी जावं मागीर काळिंगां जावं तवशीं जावं मागीर कितें म्हणटा ते मोके ओके मागीर ते हें येताय ती कितें म्हणटा ते जायते भशेन हांवें हे रोयल्ले वेजिटेबल हे पाट रोयल्ले आसा। कोणाकूय समज जाय भेंडे जाल्यार चोय हे भेंडे आनी कोकण दुदी आसा 100% ऑर्गेनिक जाल्यार रोयल्ले आसा। रोयतना पयलीं मल्चिंग पेपर घालून रोवपाचें हे भशेन आनी उंच डबल तुमी प्रॉफिट घेवपाचें हे भशेन कित्याक उंच तुमी रोवपाचें ओके। हांवें थिंगा थिंगा उंच रोयल्ले आसा हिंगा हे उंच हिंगा रोयल्ले आसा ते हे ही तवशीं ओके जायते वचून भरपूर आसा। कोणाकूय समज
कितकून रोवपाक जाय कोणाक इन्फॉर्मेशन जाय जाल्यार हांव तुमकां इन्फॉर्मेशन पूण तुमी भरपूर रोवपाक एक दोन रोवन कांयच उपेग ना एक दोन भरपूर तुमी रोवपाक जाय हांवें 100% ऑर्गेनीक हे फावटी रोयल्ली आसा कांयच कसल्या सारी कोणते घालना कसले कॅमिकल कोणते घालना कसले फर्टिलायझर कोणते घालना ओन्ली 100% ऑर्गेनीक माती हांवें रेडी केल्या तितून हांवें एक ओरोस हांवें माती हांवें दुसरे जाग्यार रेडी करून घेतल्या तितून हांवें डिफरंट पानां मागीर तण मागीर साय हे ते आमचें शेणाचें उदक करून सामकें माती मिक्स करीत रावपाक पडना न्हू एक विकान दोन विकान आनी मातीच रेडी करून हांवें फुल्ल आतां भेंडे रोयल्ले आसा हिंगा सगळे भेंडे रोयले ऊंच कोकण रोयले थंय भरपूर जाता कोकण दुदाचे सामकें कळना आनी व्हडले कोकण दुदी जाले थंय थंयसर व्हडले आहा कोकण दुदा 100% हांवें वेजिटेबल रोयल्ले आसा कोणाक समज जाय जाल्यार तुमी येवन आमचे कडेन कलेक्ट करपा जाता वेजिटेबल सद्या आतां भेंडे जाल्ले आसा आनी कोकण दुदी जाल्ले आसा मागीर मुखार दुसरे आनी खूब भेंडे आनी डिफरंट आसा तुमकां तेंय सांगतलो सद्याक इतलेंच हांवें सांगलां की कितें सांगलें हांवें तुमकां हे मॉडर्न टॅक्नोलॉजी भाशेन हांवें रोयल्ले आसा मल्चिंग पेपर घालून मल्चिंग पेपर घालून भेंडे आनी तेजे उंच हांवें डबल प्रॉफीट घेतले आसा जे कोकण दुदी आसा तेमचे ओके हे भाशेन तुमी डबल प्रॉफीट तुमी घेवपा जाय स्पेस सोडप ना जाता तितले तुमी स्पेस कवर करून तुमचे कितले तुमचे वेजिटेबल तुमच्यान रोवपा जाता तुमच्यानी करून रोवपा जाता कळ्ळो जे मिडल हांवें ते सायडीन फोतून भेंडे घातल्या चोय तेच मुखार फोतून भेंडे आसाय ओके आनी मागीर मदीं हांवें कोकण दुदी घातली आसा कित्याक आमकां वतूय जाय आसता बेश्टे वयल्यान जायना सगळे टॅक्नोलॉजी सारकी चोवून पळोवन तुवें कितको वत येतले खंयच्यान सावळ येतली सगळें पळोवन तुमी हें रोवपा जाय आसता ओके आनी म्हजें नांव मेलवीन तुमी पळयता जाल्यार गोवा नेचर दिता तुमी सगळ्यांक व्हिडिओ तुमी शेअर करचो कित्याक ही मॉडर्न टॅक्नोलॉजी सगळ्यांक आमच्या गोंयच्या सगळ्यांक यूथ भुरगे आहाय तांकां कळपाक जाय कितकोन आमी एग्रीकल्चरान भितर सोदना कितें कितें जें लागता ओके आनी कितकोन रोवपा जाय न्यू टॅक्नोलॉजी भितर तुमी सगळ्यांक हो व्हिडिओ शेअर करचो